कामां आसता, बिझनस आसता, कितें आसता, तुमकां जेन्ना पावता न्हू तेन्ना एक आमच्या खातीर एक वर डिवोट केल्यार पुरो ट्राफीक एज अ वॉर्डन म्हणून. सो जेन्ना आमचो रिपोर्ट वयता आमच्या सुपेरियरांक, सो आमकां धाडपाक मेळटलें की तुमी ह्या टायमार ह्या दिसाक त्या टायमा भितर तुमी ट्राफीक ड्युटीज केला म्हणून आमकां असिस्ट केला म्हणून. सो एनी टायम तुमकां सकाळचे सकाळचे वस्तीक पीक आवर्स आमी हें करता. एक तर स्कूल टायम 1 ते 2 तुमी केपें ते आंबाळा पयलो आसतलो तो एकटो आसतलो स्कूल टायम, नाजाल्यार आमचो इवनिंग टायम मार्केट आवर्स. सो तुमकां जेन्ना सफिशियंट आसा, तुमकां जेन्ना अवेलेबिलिटी आसा तेन्ना तुमी हें केल्यार जातलें. तुमी शेती कडेन कॉन्टेक्ट करता हें करूं म्हळ्यार आयज तूं येतलो सगळे दिसा पावतले अशें हें ना. आनी कितें आसा तुमी आमकां एक तुमचे बरोबर एक स्टाफ दिवपाक पडटलो, दोनी दोगांनी मेळून काम करपाचें. अशें ना कितें तुमी इंडिव्हिज्युअली करता, आमचो स्टाफ आसता सो मातशें बरें जातलें. इंडिव्हिज्युअल एक एक फावटी करचें पडटा सगळं. एक एक फावटी लोक गाडी दवरून वता, कार त्या रस्त्यान गाडी दवरून गेले सगळे ब्लॉक आशिल्ले. म्हणजे भायले वचून जाल्यार एंडींग दवरून दिले सगळे लोक ब्लॉक बरें करपाक मात तातूंत येवन काडून प्रॉब्लम थोड्या प्रॉब्लम ना. तुमी सगळे आमी म्हणटा बट प्रॉब्लम म्हणटा पार्किंगाचो. आतां आमी कितें पार्किंगाक चिंतलो दिवपाक गेल्यार ते मार्केटार व्हरून तुमी म्हणटा कांय बिझनस ना आनी ते ना ते येयले मार्केट असोसिएशन म्हणजे दोन्ही सायडीन उलयता. ते म्हणटा सगळें ब्लॉक करता हें करून करता बट ते जायना हें करून 2 मिनटां कसं जालें. आनी रोड नॅरो दोन्ही सायडीन गाडी येवपाक गेले आसता. व्हडली आसता कशी ह्या सायडीक दवरल्या ह्या सायडीक दवरल्या गाडी वचत कशी पयलीं फाटले 5-6 म्हयने पळयला आतां खूब बरें आसा. आमी आयकना लोक तुमी कोणाकय जाता सगळे म्हणटा मातसो एक फावटी जर आमी तुमचे बरोबर रावले न्ही जाल्यार लोकांक तेन्ना आमकां उलोवपाक मेळटा खूब व्हड म्हणून. एक समज एक ब्लॉक जाल्यार तुम्ही जेन्ना आसा तुमच्या अवेबिलिटी प्रमाणे न्हू तुमी जेन्ना आसा तें सांगा. तुमी हांव मातशें स्टाफ दिता सो एटलिस्ट हेजेर म्हणटकीर कळटलें न्हू हे ट्राफीक वडोन म्हणून तुमकां आनी काडो दिवपाक जाता हें करून. कार्ड आसा कार्ड दिल्लें साडे 5 शकता. आमी श्याम सरमळकर आमी आज आमकां वॉर्डनाचे सगळे मिटिंगेक ट्रॅफीक स्टॉलांक आमच्या साहेबान आपयल्ले तेन्ना तांकां आमचो हेल्प जाय पडलो. तेन्ना तांकां आतां ट्रान्सपोर्ट चालू जाला भुरग्यांची इस्कॉलां सगळें जाता तेन्ना आमी तांकां कितें हेल्प करचो ह्या खातीर तांकां ताणें आमकां आपयले आनी त्या खातीर आमी आज हे मिटिंगेक हजर जाल्ले आसा. आनी आमी तांकां कसले कामाक आमी तांकां पावतले हें आमी तांकां सांगलेलें आसा. आमी तांकां कितें खंय गरज पडली जाल्यार आमकां ताणें आपोवचें आमी येतले आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले हें आमची एक हें आसा. ट्रॅफिक स्टॉलांक पयलें PI आसतले किंवा रातोड आसतलो किंवा आमचो विक्रम आसतलो हे सगळे वारंवार जे आसा ते ट्रॅफिक हें करपा खातीर वावरतात. लोकांक कितें मेसेज दिवपाक पळयता लोकांक सगळ्यांक सांगता जे पर्यंत ते भुरगे बी कोणाले हेल्मेट घालनासतना चलयता फास्ट वता कशा कशी पार्किंग आसता लोकांच्यो त्यो लोकांनी तांकां करची न्ही. लोकांकूच त्रास जावचो न्ही कित्याक तेय सगळे लोक आमचेच पूण लोकांक समजून घेवन सगळ्यांक ट्रॅफिकाकूच सपोर्ट करचो. ट्रॅफिक फाल्यां मागीर लोक म्हणटा तालाव मारलो हें केलो लोकांक त्रास केले म्हणटात पूण लोक आपूण कसो वागता तो पळयना. त्या खातीर लोकांनी आपल्याले सगळे सारकें करून ट्रॅफिकाकूच सपोर्ट करचो. ट्रॅफिक जशें सांगता तशें चलचें. स्पेशली मिटींग आसली आनी हे मिटिंगेक कितें डिस्कशन जाल्लें आसा? आयज मिटिंगा पयली आमचे जे ट्राफीक वॉर्डान रजिस्टर जाला तांकां लागून सो तांचें एक म्हणणें आसा की आतां ते ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जालो आसा आनी आमचे स्कूलूय स्टार्ट जालें आसा ताका लागून ते आपूण जायन वॉलंटरी चड आमचो टायम दिवपाक सोदता आमच्या ट्राफीक सेलाक